नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. पुराय गोंयांत 1 ऑगस्ट 2026 सावन म्हजी बस येवजण चालीक लावपाची येरादारी संचालनालयाची घोशणा. राज्यांतल्या सगळ्या माध्यमीक शाळांनी क्षयरोग मुक्ती जागृताय उपक्रम आयोजीत करचे अशें शिक्षण खात्याची मागणी. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी राज्यपालांक पत्र बरोवन पावसाळी अधिवेशन उण्यांत उणे 15 दीस आपोवपाचें आवाहन केलां. आतां पुराय खबरो. देशांत नवीकरणीय उर्जेची स्थापणूक 2014 वर्सा 76 गिगावॅट आशिल्ली ती चड जावन अंदू 30 जून मेरेन 288 गिगावॅट जाल्या अशें आयज राज्यसभेंत बरयल्ल्या जापांत नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. 2013-14 ह्या आर्थीक वर्सा सावन 2025-26 आर्थीक वर्सा मेरेन देशांतल्या नवीकरणीय उर्जा वाठारांत सुमार 46 अब्ज डॉलराची थेट विदेशी गुंतवणूक FDI म्हळ्यार वर्सुकी थेट परकीय गुंतवणुकी वरवीं मेळयल्या. येरादारी संचालनालयान म्हजी बस येवजण पुराय गोंयांत 1 ऑगस्ट 2026 सावन चालीक लावपाची घोशणा केल्या. मंगळारा जारी केल्ल्या परिपत्रका प्रमाण येरादारी खात्यान येवजणेंत सामील जावपाक तयार आशिल्ल्या सगळ्या खाजगी बस मालकांक गरजेच्या कागदपत्रां सयत थारायिल्लो अर्ज फॉर्म संबंदीत सहाय्यक येरादारी संचालकाक सादर करून सुरू करचे पयलीं नोंदणी प्रक्रिया पुराय करची अशें मागलां. भौशीक येरादारी सुदारपा खातीर अर्थीक प्रोत्साहन, अनुदान आनी मुळाव्या साधनसुविधांचो दर्जो दिवन खाजगी बसीं खातीर सरकारान ही येवजण चालीक लायल्या. हे येवजणी वरवीं बस ऑपरेटरांक किलोमिटराक ₹3 अनुदान, विमा प्रिमियमाचो 50% परतावो आनी 15 वर्सां परस पोरनी बस आसल्यार तिका बदलपा खातीर 10 लाखांचें अनुदान मेळटलें अशें म्हणलां. दक्षिण गोंयाच्या साश्टी म्हालांतल्या मडगांव येरादारी विभागा खाला येवपी वाठारांतल्या रस्त्यांच्या कडेक कितलोसोच काळ बेवारस सोडून दिल्ल्या वाहनां विशीं दावे सांगपाक इत्सूक आशिल्ल्या व्यक्तींनी आपले दावे पुराव्या सयत आयच्यान 6 म्हयन्याच्या काळा भितर उपजिल्हाधिकाऱ्यांच्या कार्यालयांत सुपूर्द करचे. अशा बेवारस वाहनां विशीं दावे दिल्ल्या काळा भितर येवंक नासल्यार सरकार ती वाहनां आपल्या ताब्यांत घेतले आनी भौशीक पावणी करून तांची विल्हेवाट लायतले. रस्त्याच्या कडेक खूब काळ बेवारस सोडून दिल्ल्या वाहनांची यादी उपजिल्हाधिकाऱ्यांच्या मडगांव कार्यालयांत उपलब्ध आसा. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान डिजिटल निर्मात्यांक वळखप, तांचें संगोपन करप आनी तांकां उर्बा दिवपाच्या हेतान सुरू केल्ल्या जेम्स ऑफ इंडिया चॅलेंज ह्या देशव्यापी उपक्रमाच्या प्रायोगीक पावंड्याचो आयज शुभारंभ केलो. वेव्स OTT खाला माय वेव्स ह्या पावंड्यार हे चॅलेंज नागरिकांक तांच्या जिल्ह्यांच्या वैशिश्टपूर्ण कथा आनी सांस्कृतीक दायज दाखोवपी ल्हान व्हिडिओ तयार करपाक आपोवणें करता. वांटो घेवपी उमेदवारांनी 1 ते 31 ऑगस्ट दरम्यान वेव्स OTT प्लॅटफॉर्मा वयल्या माय वेव्स विभागा वरवीं 1 ते 3 मिनटांचो व्हिडिओ सादर करपाक जाय. ह्या प्रायोगीक पावंड्यार अंदमान आनी निकोबार जुवी, अरुणाचल प्रदेश, चंदीगड, दादरा आनी नगर हवेली, दमण आनी दीव, गोंय आनी लडाख ह्या राज्यांचो आस्पाव आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आनी संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. केपेंच्या रिवणा वाठारांतलो खुशाली वेळीप हो शेतकार सध्या गोंयच्या शेतकारां खातीर उर्बा दिवपी थारला. आपल्या शेतकी जमनींत खुशाली वेळीप हांणी मिरसांगो, काळंगां, तांबडी भाजी तशेंच
नाल्लाचें पीक घेतलां. ह्यान पयलीं आपूण उसाची पिकावळ घेतालो, मात आतां ही पिकावळ आपूण रुजयता अशें खुशाली सांगता. 4 वर्स सुमार चवळी रोयता आनी तेजो म्हाका कितें फायदो मेळटा. पयलीं ऊस रोयतालो, ऊस हें जातकीर मागीर हांवें सोडून चवळी रोवपा लागलो. कितें कितें अशें मिरसांगो अशें केळी आनी केळ्याचेर बी म्हाका हांव कितें आठवड्याक एकदां मारून विकता. बरी पिकावळ घेवपी उत्कृश्ट शेतकार म्हूण ताका केपें शेतकी विभागाचो पुरस्कारूय फावो जाला. मातयेन हात घातल्यार ही माती तुमचें जिवीत भांगराळें करूंक शकता आनी इत्सा आसल्यार मार्ग मेळटाच हाची देख दिवपी मुर्तिमंत उदाहरण म्हळ्यार खुशाली वेळीप. केंद्राच्या आदारान गोंयच्या प्रक्रिया कारखान्यांनी 17,87,000 टन काजूचें उत्पादन 2025-26 वर्सा केलें असो अदमास आसा. केंद्र एकवटीत बागकामाच्या विकास अभियाना वरवीं काजूची शेती, मोल वाड आनी प्रक्रियेक चालना दिता अशें लोकसभेत जाप दितना कृषी राज्यमंत्री रामनाथ ठाकूर हांणी म्हणलां. राज्यांतल्या सगळ्या माध्यमीक शाळांनी क्षयरोग मुक्ती जागृताय उपक्रम आयोजीत करचे अशें शिक्षण खात्यान मागलां. सरकारी अनुदानीत, बिगर अनुदानीत प्राथमीक, माध्यमीक, उच्च माध्यमीक आनी खाशेल्या शाळांनी टीबी मुक्त भारत अभियान 100 दिसांची जागृताय मोहीम ह्या उपक्रमा खाला 24 मार्च 2026च्या संवसारीक क्षयरोग दिसा सावन सुरू जाल्ल्या ह्या मोहिमे अंतर्गत लोक सहभागाच्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. आतां 22 जुलय सावन निबंध सर्त, पोस्टर मेकिंग सर्त, वक्तृत्व सर्त अश्यो कार्यावळी आयोजीत करच्यो अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी राज्यपालांक पत्र बरोवन पावसाळी अधिवेशन उण्यात उणें 15 दीस आपोवचें अशें आवाहन केलां. सरवण कारापूर प्रकरण, TCP कायद्याच्या कलम 39A सारकिल्ल्या तरतुदीक लागून जावपी नाश, बेकारी, इबाडपी कायदो आनी वेवस्था, विद्यार्थ्यां संबंदीत हुस्को ह्या सारख्या म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा आनी वादविवाद करपाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. 8व्या विधानसभेचें 13वें अधिवेशन मुळात 6 मार्च ते मार्च 27, 2026 मेरेन थारायिल्लें, पूण फोंडा पोटनिवडणूक आनी आदर्श आचारसंहितेची अंमलबजावणी म्हूण फकत 7 बसका उपरांत हे अचकीत कमी केले. अवेळार निलंबन केल्ल्यान गोंयच्या लोकांचेर परिणाम करपी म्हत्वाचे प्रस्न उठोवपाची विरोधी पक्षाक मेळिल्ली संद हातासली अशें तांणी पत्रांत म्हणलां. आपल्या जमनीची साधनसंपत्ती, पर्यावरण, लोकसंख्या आनी अस्मितायेची राखण करपी म्हत्वाच्या विधेयकांचेर आपल्या वेंचून आयिल्ल्या प्रतिनिधींनी विचार करून निर्णय घेवचो अशी नागरिकांची अपेक्षा आसता. ह्या कपातीक लागून ह्यो म्हत्वाच्यो गजालींचेर दुर्लक्ष जाल्ल्याचें तांणी नमूद केलां. हवामान. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या माहिती प्रमाण फाल्यां उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्याच्या कांय सुवातींनी व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसून 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वादळी वारे व्हांवपाची शक्यताय आसा आनी येल्लो अलर्ट जारी केला. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. पुराय गोंयांत 1 ऑगस्ट 2026 सावन म्हजी बस येवजण चालीक लावपाची येरादारी संचालनालयाची घोशणा. राज्यांतल्या सगळ्या माध्यमीक शाळांनी क्षयरोग मुक्ती जागृताय उपक्रम आयोजीत करचे अशें शिक्षण खात्यान मागलां. विरोधी पक्षाचे फुडारी युरी आलेमांव हांणी राज्यपालांक पत्र बरोवन पावसाळी अधिवेशन उण्यात उणें 15 दीस आपोवपाचें आवाहन केलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.